पार्टीच्या तर्फे सेवा संकल्प अभियान हो एक आमचो एक म्हयन्याचें अभियान सुरू जाता आनी त्या संदर्भात ती आमची जी ती फूल सेवा संकल्प अभियानाची जी कमिटी आसा, त्या कमिटीची मिटींग आशिल्ली आनी त्या हातूंत भितर जी सिद्धार्थ कुंकळकर महामंत्री, रमेश तवडकर आमचे ज्येश्ठ मंत्री, आमचो शंकर बामणकर युवा मोर्चाचो अध्यक्ष केळकार, महिला मोर्चाचे अध्यक्षा सुवर्णा तेंडुलकर आनी माजी अध्यक्षा हे, बांदोडकर हांकां सगळ्यांची मेळून एक टीम तातूंत आशिल्ली. ताजे नंतर म्हजे वैयक्तीक अशें अध्यक्षां कडेन अ, अ, बैठक आनी गोंयच्या संघटनात्मक अ, अ, प्रक्रिया आनी त्याच बरोबर ऑफिसाचें जें आमचें लोकार्पण आसा, त्या लोकार्पण हाच्या संदर्भातली म्हायती आनी येणारे निवडणुकेच्या संदर्भात आमकां फुडें कशें वचपाक ताजो एक रोडमॅप.